भयणींनो, आयज सोमयाच्या कोश्टांचो ताळयांचो आयतार। आयज तावन 24 सातोळे सुरू जाता। जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचेर आमी लागशिल्ल्यान नियाळ कोत्ता। या उत्सवीक वर्साचो हो आयतार ओ पांगूळ भावा भयणीक भेटयला। तांच्या जिवितान कुडीचो एक सांदो उणो आसलोल्यान तांकां कोस्ट भोगचे पडटात। पूण ह्या तांच्या आनी आमच्या कोस्टांनी आमी बापाची खुशी केली जाल्यार जो बोरवांचो आमकां फटयना तो आमकां फळ दिल्या बगर रावना। तर वचात बापाची खुशी करात हो विशय मनान घेवन जेजूच्या कोश्टांक आमचे कोश्ट एक करून बोरवंशान आमची पावलां मारूंक आमकां कृपा मागुया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी। सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं। प्रितीच्या भाव भयणीनो, प्राचीत काळ सुरू जाला तेन्ना तावन दोंडवणीन आनी प्रिती मोगाच्या कन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्यो आनी आतां आख्खे पवित्र सभे बरोबर सोमया जेजूचो पास्कांचो गूट समारंभ सुरू करता। हो गूट म्हणल्यार ताचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण। तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या काशार जेरुजाल्याच्या शारांत भितर सरलो। देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवंतपणान आनी मोहिमेवंत जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बावरतान आनी भुक्तीन थारोन दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोमयाचे फाटल्यान वचया। प्रार्थया। सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आनी संतोषान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेरुजाल्याक पावूंक आमकां फावो कर, जंय तो जियेतान राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक। लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। एक दीस जैतुनाच्या म्हणटात त्या दोंगरार बोगलेक आस्त्या बेतफाजे आनी बेतनाये लागीं पावतच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले, अशें सांगून तुमचे सामकार आसा त्या गांवांत वचात। थंय भितर सरतांच एक गाडवाचें शिंगरू, ताचेर कोणूच अजून पर्यंत बसूंक ना तसलें बांदलें तुमकां मेळटलें। ताका सोडात आनी हांगा हाडात। ताका कित्या पासत तुमी सोडटात अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात। धाडलोले ते गेले आनी सांगलोलें तशें एक गाडवाचें शिंगरून तांकां मेळ्ळें। त्या शिंगराक एक ते सोडटा आसतना ताच्या दोनयांनी तांकां म्हणे, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? पूण तांणी अशी जाप दिली, सोम्याक ताची गरज देखून। आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलें। आपली आंगली त्या शिंगराचेर घालून जेजूक ताचेर बसयलो। तो वेता आसतना लोक आपली वस्त्रां वाटेर पातळायतालो आनी जैतुनाच्या दोंगराचे देंवते लागीं पावतच ताच्या शिसांचो जमो ताणें केल्ल्या सगळ्या विजमितां खातीर व्हडल्या ताळ्यान
खुशालकायेन देवाक असो पुरकुंडूंक लागलो. सर्वेस्पराच्या नांवान येता त्या रायाक जोय. स्वर्गार शांती आनी उंचांतल्या उंच वैकुंठांत वाखाणणी. लोकां मदल्या थोड्या फारिजेवांनी ताका म्हळें, गुरुजी, तुज्या शिसांक बोवाट कर. आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाड केलो, हे ओगे रावतीत जाल्यार फातर आड्डतले म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भाव भयणीनो, पवित्र सातोड्यान आमी भितर सरता आनी ह्या पवित्र सातोड्यान एक कुरपेचे सातोडे, तातूंत जायते बरेपण देवाचें आमकां मेळचें आसा. जे भाशेन जेजू कश्टवलो आपली वाट चलतना, तातूंतल्यान आमकांय जायते शिकचें आसा. ह्या दिसांनी लागशिल्ल्यान ताचो सांगात करूंक वावरया. जे कितें ताच्या जिवितान घडटा तें आमच्याय जिवितान घडटा हाचो नियाळ करून हे पवित्र सातोड्यान अदीक भाग्यवंतपणान वांटो घेवंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण आमी आयज मागुया. जेजूक वाखाणटली ते पोरजेची देख घेवन आमी आतां संवादान फुडें सरुया. सगळीं इगोर्जीत वचून भितर सरचें.
प्रार्थुया. सर्व पदवीदारा शासनाच्या देवा, मनशा कुडाक कालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडबंडारान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेन ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक कोनवाळेन आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भक्तीपणी आमी उतराच्या सेवा धर्मान आतां वांटो घेवया. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हाका तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो कोत्ता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पोतून बोळ करूंक ना, कडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे काड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो कोत्ताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोवकाय. परी जातलो. मोचे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हणुया. मोच्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात ती म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, म्हजी खेळबाडां करतात, म्हाका किणून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयेवन आसलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. मोच्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलीशीं सुणी म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचे पेडे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते वित्तात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटालीं. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजी आंगावळी आपणा भितर वांडटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर पासो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडू नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणींनी मोदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जमात भरता तेन्ना सवे माजार तुका वाकाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. बागीवंत पावलो फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. जेसू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो, तोरी ताणें ही देवाची गोत आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जियोन त्या वन तो खालती जालो. मोरो पर्यान
आनी खुर्सार मोरो पोरयान घालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारान आनी पाताळान आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचणेन परगडचें. देवाचें उतर हें देवाचे बरो उपकार. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. मोरो पोरयान, खुर्सार मोरो पोरयान जेजू आमचे खातीर घालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. वेळ जातोच जेजू जेवणाक बसलो आनी तांच्या सांगाती दवरदूत ताणें तांकां सांगलें, कोश्ट सोंसचे आदीं तुमचे सांगाती हें पास्क जेवण करूंक हांव चड आनी चड ओतरेकतालों. खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान हें पूर्ण जायसर ह्या फुडें हांव हें जेवण नव्यान चाखचो ना. आनी ताणें पात्र घेतलें आनी बापाक दिनवासून म्हटलें, घेयात आनी तुमचे भितर वांटात. खरेंच तुमकां सांगता, राज येसर दाकांच्या फळांचे हांव आनीक पिवचो ना. आनी ताणें उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हटलें, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर खंयची हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हटलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार. तें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. तरी आसतना म्हाका धरून दितल्यांचो हात म्हजे बरोबर ह्या मेजार आसा. थारायिल्ले प्रमाणे मनशाचो पूत वेता खरो, पूण जो मनीस ताचो घात घेवंक वेता त्या मनशाचें खोटा. तांचे मोदले अशें कोण करीत काय म्हूण ते आपणा भितर विचारूंक लागले. तांचे भितर कोणाक व्हडलो म्हूण लेखचो हे विशीं तांचे मोदें विवादूय जालो. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, ओन बावळत्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपलें दोनीपण चलयतात आनी तांचेर सत्य आसा तांकां बरें देखते म्हणटात. पूण तुमचे मदें अशें जावं न्हय. पूण तुमचे मदें कोण व्हडलो आसत तो ल्हान कसो जावचो आनी कोण अधिकारी आसत तो सेवक कसो जावचो. तर कोण व्हडलो जेवणाक बसता तो वो ताची सेवा करता तो जेवणाक बसता तो की ना. हांव तर सेवा करतल्या सारको तुमचे मदें आसा. म्हज्या उपद्र्यांनी म्हजी कुशीक रावल्यात ते तुमीच. देखून म्हज्या बापान जशें म्हाका राज नेमून दिलां तशेंच हांव तुमचे सरी करतां. तुमी म्हज्या राज्यांत म्हज्या मेजार खावन पिवन आसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांची मनसुबी करून सिंहासनाचेर बसतल्यात. सिमांव सिमांव, गोवा पुरी चायणीन तुमकां चाळूंक सैतानान सत्य मागूंक घेतल्या. पूण तुजो भावार्थ दोंदोळ जावं हांवें तुजे पासत मागणी केला आनी तूं परत सोयराणार येतकूच तुज्या भावाक तूं घोट कर. ताणें म्हटलें, सायबा, तुज्या बरोबर कोणकोणीतूच वचूंक न्हय, पूण मरोंकूय हांव तयार. पूण जेजून असो जबाब दिलो, पेद्रू, हांव तुका सांगता, आयज कोंब्यान साद घालचे आदीं म्हाका वळखच नाय म्हूण 3 फावटी तूं भासायतलोय. आनी ताणें तांकां म्हटलें, तुमकां बोगशें बुती आनी वाणू नासतना
हांवें धाडलें तेन्ना तुमकां कितें पूण उणें जालें? ताणें जाप दिली, तांणी सांगलें, तुरातां बोक्षें आसा ताणें तें घेवचें, बुती आसा ताणें तशेंच करचें, तोरवार ना ताणें आपलें आंगावलें विकून एक विकती घेवची. कोट्या मदें ताका लेखलो अशें जें बरयलोलें आसा तेंय म्हजे सोरी खरें जावं येवंक जाय. पळय, म्हजे विशीं जें कितें बरयलोलें आसा तें खरें जावन येता. तांणी म्हटलें, सायबा, ह्यो पळय 2 तलवारी आसात. ताणें म्हटलें, पुरो. आनी भायर सरून जेजू आपले संवये प्रमाणे जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक लागलो. ताचे शीस ताचे फाटल्यान गेले. ते स्वातेर पावतोच ताणें तांकां सांगलें, ताळणींत पडना जावंक मागणें करात. आनी फातराचे वडी इतलो आपूण ताचे सून पयस गेलो आनी दिमेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी खुशी जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस काड, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजीच खुशी जावं दी. तेन्ना ताका धीर दिवन स्वर्गांतावन एक देवदूत येवन ताका दिश्टी पडलो आनी मरणाच्या आकांताक सांपडून तो अदीक कोतकोत्यान मागणें करतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या तेंब्या वरी दोरनीर गळटालो. आनी मागणें करतोच शिसा सरशी उठून येत जाल्यार ते कोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हटलें, तुमी न्हिदतात कित्याक? ताळणींत पडना जावं उठून मागणें करात. अशें उलयता थंयच आसतना खूब लोक दिश्टी पडलो आनी बारांतलो एकलो जुदास नांवाचो ताचे फुडें चलत येतालो. तो जेजूक उमो घेवंक लागीं सरलो तेन्ना जेजून ताका म्हटलें, जुदास, उमो घेवन मनशाच्या पुताक विकून दिताय मूं? तांचे भोंवती आसलोल्यांनी कितें जाता तें पळोवन ताका विचारलें, सायबा, आमी तोरवार वापरची? आनी ताचे भितरल्या एकल्या परम याज्ञिकाच्या चाकराचेर आपली तोरसाद मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. जेजून उलोवन म्हटलें, इतल्यान पुरो. आनी ताच्या कानाक हात लावून ताका बरो केलो. आपणाक दवरूंक आयलोल्या मुखेल याज्ञिकांक, देव मंदिराच्या अधिकाऱ्यांक आनी जाणट्यांक जेजून म्हटलें, तुमी तोरसादी आनी तोंके घेवन येवंक हांव कोण पूण कितें? हांव दिसपट्टो तुमचे मदें देव मंदिरांत आसलो तेन्ना तुमी म्हजेर हात घालोना, पूण हो तुमचो वेळ आनी काडोकाची पदवी. ताका धरून परम याज्ञिकागेर व्हेलो. पेद्रू पयस पयस रावून ताच्या फाटल्यान गेलो. राजआज्ञांत मोदेकोत दोगटो करून भोंवती बसलोलीं थंय पेद्रू ताचे मोदें वचून बसलो. कोण एकल्या चाकुरणीन ताका दोगट्याक बसयल्लो देखलो आनी बरो करून ताका पळोवन म्हटलें, हय, ताचे बरोबर आसलो. पूण ताणें ना म्हणून भासून पोर्तिपाल केलो. आगो, हांव ताका वळखोच ना. आनी मातसो वेळ उपरांत आनीक एकल्यान ताका पळोवन म्हटलें, तूंय त्या मनशांतलोच. आनी पेद्रून म्हटलें, आरे मनशा, हांव न्हय. आनी सुमार 1 तास उपरांत आनीक एकलो भासूंक लागलो. होय ताचे बरोबर आसलो म्हूण दुबाव ना. होय गालिलियाचो मुरे. आनी पेद्रून म्हटलें, आरे, तूं कितें म्हणटात तें हांव नकलो. आनी रोकडोच तो उलयता आसतनाच कोंब्यान साद घालो आनी परतून जेजून पेद्रूचेर दिश्ट घाली. तेन्ना कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय अशें जे सोमयान सांगलोलें ताचो उगडास आयलो. आनी भायर सरून पेद्रू दुकांनी रडलो. आनी जे ताका धरूंक आसले ते ताका मारून मस्कोऱ्यो करताले.
ताचे दोळे बांदून ताचेर तोंडार थापटां मारून ताका म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय, कोणें मारलो तुका सांग पळोवया. आनी निंदा करून जायते ताचेर आड उलयताले. दीस उजवाडटोच लोकांची वडील, मुखेल याजनीक आनी शास्त्री एकठांय जाले. ताका आपले न्याय सोबेंत व्हरून ताणें म्हटलें, तूं क्रिस्त जाल्यार सांग आमकां. आनी ताणें तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका सोतमानच्याक नात. हांव तुमकां एक विचार करीन जाल्यार तुमी म्हाका जाप दिवच्याक नात. ह्या फुडें मनशाचो पूत देव पदवेच्या उजव्याक बसून आसतलो. तांणी सगल्यांनी विचारलें, अशें जाल्यार तूं देवाचो पूत होय. ताणें जाप दिली. हांव म्हूण तुमीच सांगलें. पूण ताणें म्हटलें, आनी गोवाय आमकां कित्याक जाय, ताचे तोंडांतल्यान आमी तोयार आयकले. आनी तांची आख्खी जमात उठली आनी तांकां घेवन पिलाताशी गेली. आनी ताचेर अशीं गाराणीं घालूंक करूंक लागले, आमच्या लोकांक उलयतना शेजाऱ्याक कोती फारीक करूंक म्हणनाक ना, आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका दवरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदवाचो राजो होय? ताणें जाप दिली. तूंच सांगताय. पिलातान मुखेल याजनिकांक आनी लोकांचे झुंडीक म्हटलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळ्ळो ना. पूण ते जोरूंक लागले, आख्ख्या जुदेयान गालिलिया मेरेन हांगासर पर्यंत लोकांक शिकून तो उचांबळटा. गालिलिया अशें म्हटलोलें आयकतूच तो गालिलियाचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें. आनी हेरोदियाच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गोमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदियाशी धाडलो, कित्याक तो त्या दिसांनी जेरुसल्याक आयलोलो. जेजून पळोवन हेरोद जोबोर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकलोली. आनी ताणें हातांतल्या कसलेंय एक विजमीत आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. सोबार भासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याजनीक आनी शास्त्री जेजूक विचार केले, ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याजनीक आनी शास्त्री ताचेर थांबोन आसतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मोस्कोऱ्यांनी धवें फूल आंगलें न्हेसून ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदीं एकामेकाचे दुस्मान आसले. ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल याजनिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हटलें, लोकांक कुसलायतात म्हूण तुमी ह्या मनशाक पोजेसी हाडला. आनी पळयात, तुमचे उशीर हांवें ताची चवकशी केली, पूण तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो ना आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो ना. ताणें तर ताका आमच्याशी परत धाडला. आनी तुमी जाणत, मरण फावो तसलें कांय एक ताणें करूंक ना, देखून ताका कास लायता आनी सोडटा. पुर्बे सोमिया एक कोयद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकांच्या आख्ख्या जोम्यांक कुयेल मारून म्हटलें, हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबासाक शास्त्रांत राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बोणकुणींत घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताचे लागीं उलयलो, पूण ती ओदीकूच आड्डूंक लागली.
ताका कुसार मार, ताका कुसार मार. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हटलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सोबे म्हाका मेळो ना. देखून कास्ट लावून ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडल्यान बोबाळ करून ताका कुर्सार मार म्हूण तांबोन आसतना मागताली आनी ताचे ताळे चोडत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटूच बोंडाय आनी खून केल्ले खातीर बोंडकुडींत घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक ताचे आदीं केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिमांव सिरेनकार खेड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेतीक दवरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच जाल्यान बिलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपोन चलताली. तेन्ना ताचे वाटेन परतून जेजून म्हटलें, जेरुजाल्याच्या धुवानो, म्हजे खातीर रोडू नाकात, बगर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रोडात. तर चोत्राय धरात. अशें म्हणपाचे दीस येतले जी वांचणी ज्या कुसव्यांनी जल्म दिवंक ना आनी ज्या हड्ड्यांनी दूद दिवंक ना ती बागी. तेन्ना दोंगराक आमचेर पडात आनी पर्वतांक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतली. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनीक दोगां गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिवेशी मारूंक व्हरताले. आनी खोट्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय कुर्सार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्या दावे कुशीक. जेजून म्हटलें, बापा तांकां बोगूस, आपूण कितें करतात ते नकळत. मागीर तांणी सोडती घालून ताची आंगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावन पळयतालो. पूण वडील ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयली. हो देवान विचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपायूय ताचे केश्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं सुदऱ्यांचो राजा जाल्यार तुका सुटका दी. आनी ताच्या माथ्यार वयर बरून मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवाचो राजा हो. कुर्स्कार उमकळटल्या चोरांतल्यान एकल्यान ताची निंदा करून म्हटलें, तूं अभिषेक न्हय, तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली, तेच कास्तिगेक तूं सांपडलेलो आसतना तुंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हें नितीन फावो जालां. आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हटलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. सुमार 2 पार जालो आनी तिसऱ्या पारा पर्यान सगळ्या देशाचेर कालोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मोदेकोत दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान हाडून जेजून म्हटलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. हांगा दिमी मोडया आनी थोडोच वेळ ओगी रावया. उबी रावया. घडलोलें तें पळोवन सोदपोती देवाक वाकांनी दिवन म्हटलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावन जमलोलो सगलो लोक जमलोलो तें पळोवन जालोलें तें पळोवन होड्डी बडयत परत गेलो. तांचे वळखीची सगळीं जाणां पयस उबी रावन
हें पळयतालीं. तशेंच गालिल्यांत जावन तांचे फाटल्यान आयलोल्यो ते बायल्यो. जुद्याच्या आरिमिताच्या नगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मुसलोतीक आनी कर्तुबांक आपली कबलात दिवंक नासली. तोवूय देवाच्या राज्याची वाट पळोवंक नासलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देवून एके ओलीन रेवडायली आनी तेतून वेद कोणाकूच दवरूंक नासलोलो तसले कांतोयलोल्या फोंडान ताका निकिपिलो. तो दीस तोयराचो दीस आसलो आनी सोनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालिल्यांत जावन ताचे बरोबर आयलोले बायलांनी ताच्या फाटल्यान वचून समाधी आनी कशे भाशेन ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमलाचे आनी माखणेचे नग तयार केले. सोनवाराचो दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विसव घेतलो. सगळीं बसुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पवित्र सातोड्यांत आमी भितर सरता आनी ह्या पवित्र सातोड्यांत भितर सरता तेन्ना आयज जेजूच्या कुश्टा मरणाचो इतिहास आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. कशे भाशेन जेजू ही वाट चलता ताचो उगडास केला. एक बरोवपी हाचेर बरोवन अशें सांगता, जेजूची कोश्टांची वाट फकत जेजूची जावंक ना. जेजूची कोश्टांची वाट म्हणल्यार आमच्या सगल्यांची वाट. आनी यात्रा आमी चलता तेन्ना ताच्या कोश्टान जितले आमी मिसळ जाता, ताचें जिवीत आमी जितलें आपणायता, तातूंतल्यान आमचें भाग्यवंतपण आमी मेजूंक पावता आनी तातूंतल्यान देवाचें बरेपण आमी चाखूंक पावता. हाच्या तिनूय वाचपाचेर तर नदर मारीत जाल्यार हें कशें आनी कितें तें आमकां वळखूंक मेळटा. हाचे पयलें वाचप इजायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप आनी थंयसर एका कश्टवतल्या चाकराची खबर केल्या. आनी थंयसर ह्या पयल्या वाचपान खेरीत भाशेन जेजू कशे भाशेन कश्टवतलो ताची जोडोवक आमकां मेळटा. आनी ह्या ताच्या कश्टान इतले ताका कश्ट फावो जातले आनी ह्या कश्टान तो ओगेपणी सोंसतलो. ओगोच रावन जें कितें आपलो कश्ट दितात तें मानून घेतलो हाचोय उगडास केला. आनी दुबाविरीत जेजूच्या कश्टाचेर आमी पळयता, ही वाट चलता तेन्ना कोणूय कितें म्हणीत ओगेपणान हे सगळे कश्ट सोंसता. ताचो गुन्यांव कांयच ना तरी पूण तो सोंसता. आनी सोंसता जाल्यार ताका एक खेरीत कारण आसा आनी तें म्हणल्यार मनशा कुळाचें तारण. आमी म्हणूं येता, आमच्या तारणा खातीर जेजून हे कश्ट सोंसले. हाच्या पयल्या वाचपान हाचेर नियाळ करूंक आमकां मेळटा. हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां खेरीत भाशेन भाग्यवंत पावलू आपली गवायकी दिता. फिलिपकारांक बरोवन तो सांगता, जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. जे पयल्या वाचपान सांगलां तें खरेंच घडोवन आयलां हाचो उगडास भाग्यवंत पावलू फिलिपकारांक सांगता. आनी मुखार तांकां म्हणटा, देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी आमी सगळीं ताच्या नांवान आमी सगल्यांनी दिमी मोडची आसा. परतून ताचे सरशी येवचें आसा. ताका आमचो क्रिस्त आमचो समी म्हूण मानून घेवचें आसा. कित्या पासत कित्याक ताणें आपणाकूच खाली केला. एक खालतो ल्हानवीक तो जाला. देवपणाची ताका आशा आसूंक ना, पूण जें कार्य ताका दिलां तें ताणें बेस बरें सांबाळलां. हें कार्य ताणें शातीक पावयलां आनी म्हणटूच ताका नमान करची गरज. ताच्या पांयां सरशी येवची गरज. ताका बसची गरज आनी ताचें जिवीत आपणावची गरज. आनी हें करता तेन्ना कशे भाशेन आमी चलचें हें आयच्या कश्टा मरणाच्या इतिहासान आमकां नियाळूंक मेळटा.
जायते मुद्दे हांगासर आमकां मेळटा. एक एक उतराचेर आमच्यान नियाळ करूं येता, पूण आमच्या नियाळाक तिनूच मुद्दे आमी घेवचे. हो कोश्टा मोन्नाचो इतिहास सुरू जाता तेन्ना आमकां उगडास केला जेजू एक जेवण, पास्काचें जेवण करता. आनी पास्क म्हणल्यार आमी जाणो आदल्या कोरारान जी इस्रायल पर्जेक सुटका मेळ्ळली ताची समोरुमणी. आमकां सुटका मेळ्ळ्या, आमी समोरुमया. जी देवान व्हड व्हड कर्तृत्वां इस्रायल पर्जे सगळे केल्यान तांचो उगडास करुया. आनी परतून देवा सरशी आमी चिटकून रावन परतून आमचेंच समर्पण देवाक करूंक हें पास्काचें जेवण. आनी जेजूय हें पास्काचें जेवण करता. ह्या जेवणांत वांटो घेतली सगळीं एका मनाची आसतली म्हूण न्हू, पूण देवा वाटेन तावन पळयल्यार जेजू एक मोगाचें आमंत्रण सगल्यांक दिता. तातूंत तरेकवार भासाचे मनीस आसात. ते शीस आसतले, शिसां बरोबर जेवण करता तेन्ना दोन वसूलदार आसात, वायटवे मनीस आसात, बरे मनीस आसात, खारवी आसात, आनी तातूंत जुदास इस्कारियोत जेजूचो घात घेतलो तोय आसा. पूण जेजू सगळें जाणा जावन देखून ताका भायर काय, ताका तो भायर येना. तरी पूण आपल्या जेवणान हो मोगाचो वांटो ताका दिता. कसलोच भेदभाव करिना. तो जाणा आपणाचो घात घेवचो आसा, तरी पूण ह्या जेवणान ताका वांटो दिता. आनी जेवण म्हणल्यार बेश्टी खुणां न्हय, ती एकवटाची खुणां, ती समोरमणेची खुणां, ती कुशालकायेची खुणां, ती एकामेकाच्या एकचारान वाडटली खुणां. आनी हें कितें जेजू आपले उस्तंगी थावन परगट करता. भाव भयणीनो, आयज आमकांय हातूंतल्यान कितें शिकचें आसा. एक जेवण म्हणल्यार जशी दिनवासनेची खुणां, जेवण म्हणल्यार कशी एक एकचाराची खुणां, एक मोगाची खुणां आमकांय उलो केल्लो आसा. आमच्या सरभोंवती आसल्या सगळें ही मोगाची खुणां आमी विस्तारूंक. घोडे सगल्यांक आमगेर आपोवन जेवण दिवप अशें न्हय, पूण जेवण म्हणल्यार एक बरें उतर आमी दिवं येता. जेवण म्हणल्यार एक बरी करणी दुसऱ्या सवें करूं येता. जेवण म्हणल्यार एकामेकाच्या एकचारान भोवूंक आमी बरें उतरांनी, बऱ्या कुडण्यांनी आनी आमचेंच एकामेकाच्या सहकारान आमी वाडूं येता. आनी असलें जेवण मिसाचे भेटेंत आमकां मेळटा. म्हणटूच आमकां पयलो उलो ह्या जेवणान वांटो घेवया. संवसारी वाट चलतना मिसाची भेट आमकां एक जेवण. ही आमची यात्रा चलतना आमचेंच जिवीत, आमचे सरभोंवती आसली मनशां भाव भयणां आमकां एक जेवण. बऱ्या संबंदान वाडोवंक, कुशालकायेन एकामेकाच्या आदारान वाडोवंक आमकां सगल्यांक कुरपेन भर म्हूण मागुया. आनी तेन्ना कोणूय आमचो सगल्यांक आमचें बरेंपण मेळटलें म्हूण ना. कोण तरी आमचेर आड उलयतलो, कोण तरी आमचेर आड येतलो, कोण तरी आमकां भायर येतलो, तरी पूण आमी थांबचे ना. जेजू भाशेन आमचें जिवीत जावं दी. सगल्यांक एक सारकें लेखून सगळें सगळें बरेंपण वांटली मनशां आमकां कर म्हूण आमी प्रार्थया. दुसरी वस्त आमकां आमचे यात्रेन मेळटा आनी जेजूचे यात्रेन आमकां मेळ्ळी ती म्हणल्यार जेजून मागणें केलें. आनी मागणें करतना न्हयच आपणेंच केलें, पूण आपल्या शिसांकूय ताणें सांगलें जागृत रावन मागणें करात, तांबणासतना मागणें करात. आनी जेजून मागणें केलें जाल्यार न्हयच आमचे पासत, पूण सगल्या संवसारा पासत. आनी तातूंतल्यान मागणें करतना आमकां जुवांच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा तशें ताणें आपणाचेर येवचे आसा ते कश्ट आपणायले. ताणें म्हणोंक ना बापा म्हज्यान हें सोंसूंक जायना, तूं काडून व्हर अशें म्हणोंक ना. तुजी खोशी जाल्यार म्हजें सगळें हें जावं. हें जेजूचें मागणें जालें. आनी तातूंतल्यान आपणाचेंच समर्पण ताणें देवाक केलें जाल्यार मनशांय खातीर ताणें मागलें. ही परजा बरी आसची, ही परजा देवाच्या मोगान वाडची, हें आमकां नियाळूंक मेळटा. भाव भयणीनो, पवित्र सातोड्यान आमी आसा तेन्ना आमकांय उलो केल्लो आसा मागणें करूंक. आमी मागची आमचे पासत.
आमी मागचे आमच्या सोरभोवती आसलेल्या मनशां पासून तरेकवार भासाची मनशां दी घोडे आमचे फामिलीचीच वांगडी जावं आमचे इश्ट जावं घरांत कश्टवतलो कोणूय जावं आमचे सोरभोवती व कामां वावरा सुवातेर आसतली मनशां जावं एकामेका पासत मागुया आनी एकामेका पासत मागतना खेरीत भाशेन देवाची कृपा आमकां सगल्यांक एकसारकी मेळची तातूंतल्यान आमचे समर्पण देवाक आमी करूंक पावचें तातूंतल्यान दुसरी देवा सुरशी पावची आनी भाशेन देवाचें बरेपण देवाचें दायज देवाचें सर्गीचें राज सगल्यांक उक्तें जावचें म्हूण आमचें मागणें बाबाक उबारुया जेजून आपणा पासत मागलें जेजून मनशा कुळा पासत मागलें आमी आमचे पासत मागुया आमी मनशा कुळा पासत मागुया हेंच ह्या यात्रेन आमकां फावो कर म्हूण मिसा बेटीन प्रार्थया आनी तिसरें आमकां मेळटा तें जेजूक वैकार वसाना म्हूण गायन करून भितर काडटली परसां ताचेर फरमोण मारता आनी खेरीत भाशेन हांगासर आमकां न्याणूक मेळटा आमी घोडे दुसऱ्याचेर पातयतली जावं आमकां घोडे कोण वयर काडटलो जायत पूण केन्ना तरी आमी खालती जावंक जाय केन्ना तरी ल्हानविकायेन आमी चलूंक जाय आनी आख्खे यात्रेन आमी पळयता जेजून व्हडपण सोदूंक ना पूण खालतीकायेन ल्हानविकायेन तो चलता ही वाट चलता ताचेर गाराणी घालतात तो कांय म्हणना ताचेर तेपी मारतात उडयतात तो कांय म्हणना ताका खुर्सार मारतात तो कांय म्हणना ओरीक जाल्यार म्हणटा बापा तांकां बोगूस कित्याक ते नकळत कितें करतात ते आमच्या जिवितान जायते फावट वयर सकयल आसतलेंच आनी हे वयर सकयल आसता तेन्ना आमी मनशां कशीं असोक्तायेन बोलली आका ताका गुन्यांवकार करतलीं घोडे देवाकूय आमी गुन्यांवकार करतलीं देवा म्हाका कित्याक धाडलां देवा म्हजेर हें कित्याक वदृश्ट असले घोडे आमचो जबाब जातलो पूण जेजू आमकां ही वाट दाखयता जिवितान येतलें कितें तरी बरेपण हाडूंक येतलें आनी म्हणटच सोंसणीकायेन आपलें जिवीत मुखार व्हरता खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन आपलें जिवीत मुखार व्हरता तो जैतिवंत जावंक पावता आयज घोडे संवसारान आमकां हें जैत मेळना जाय दुबाविरेत स्वर्ग राज्यान आमकां जैत मेळटलें आनी हें करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगसूचें अशी जेजू आमकां देख दवरता आयच्या मिसान वांटोप येता तेन्ना आमचें समर्पण देवाक करूंक आमचेर येतले कश्ट आमचेर येतले अदृश्ट देवाक मुखार ताच्या हातान घालूंक ल्हानविकायेन सोंसणीकायेन आमी तें सोंसूंक आनी हातूंतल्यान एका सगल्यांक आमी भोगसूंक देवाच्या सैमान अदीक मिसळ जावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण दिसा बेटीन आमी प्रार्थया सगळीं बरोबर म्हणुया सतमानकान देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गांत आनी तुमच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी सांबाळलो आपवाड बारीक जावन जल्मलो पंचलता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुस्सार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्याचो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो येतकार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी बापाची कुशी मागण्यांतल्यान सोडून काडून केरीत हुस्को ओपूंक गेला कोरजिवंतां दुबल्या एकसुऱ्या आनी कोण नासलोल्या सवें दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया Oh
सरकारी वडिलांनी गरजेवंतांक फावो त्यो सवलती दिवन सगळ्या धर्माच्या लोकांक एक सारकी लेखूंक आनी गोंयचें बरेपण चिंतून फुडले पिळगेक सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. चुजा चलतल्या देशांनी साबार निरपराधी भुरगीं आनी लोक मरून गेला. जायतो लोक अपंगोल जाला. तो संवसारांत जंय झुजां चलतात ती बंद जावंक आनी शांती येवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या गोराब्यान समुदायान वा गांवांत गरजेवंत आनी उपंगोल लोक आसा. तांची आमी मोगान सेवा करूंक तांकां भेट दिवन तांचो बोरवांचो चिवाल करूंक बापा लागीं मागुया. पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, कालतिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. पेटोनीच्या पुरसावन ती याज्ञिकाच्या हातांत घालतले. सगळीं उबी रावी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्परा आमच्या कोनवाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कोरण्याक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो मायेमोग आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताईन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासली कास्त नुस्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. बापा, कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गुटपुरगो ठेवया. सुम्या जेजू आमी हो नोगाता आनी एकाशीले पिता इते काठी तू होय गोमान येसो आमी तुजे मोरो ओरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इसोरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलिपनेरी कार्दियाल फेरा आमच्या गोंवळी बापा, सिमिया फेर्नांदीस आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जाय, भाग्यवंत धरून दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
ह्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट वगैरे आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत गावया. D32 मोगा वांटप. D32. आमी जेजूक शेवंक वेताना मानसुकेन आनी रितीन जेजूक आमच्या काळजांत घेवया. Only those who are initiated in the Catholic faith can receive the Holy Eucharist.
मोगलाचे येसू, ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयलाय. हो वेळ तुका आमी दिनवासता. आयच्या दिसा सैतीवून जावन शिरसाल्यांत भितर सरलय. सोयताचें पावल मारूंक तूं आमकां शिकयताय. सगल्या ताळणाचेर सगल्या वायटाचेर पावल मारून आमच्या जिवितांत जैत व्हरून आनी सरवणेचें हें काम आमी भागी जावंक तूं आमकां आपयताय. ह्या तुज्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. तूं आमकां तुजे कृपेन भर. आमच्या काळजांत तूं राव. आमच्या जिवितांत तुजी वस्ती कर. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलें. खुर्साक किडायलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी खुर्सार वारिलोलें रोगत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमचो भावार्थ घोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तो ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावंक आनी बोरमोशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. गेल्या आयताराक दोरमदान सालां 28,260 रुपया ₹28,260 तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमी. आयज ताळयांचो आयतार. कोणाक ताळयो जाय जाल्यार मागीर व्हरूं येता. आयज 10 वरांचेर मीस आसतलें. तशेंच 11 वरांचेर हिंदी भाशेन मीस आसतलें आनी 4 वरांचेर आमचो सांतोस पासूस जेजूचे पवित्र पावलां खुर्सार खांदार कुरीस घेवन जेजूचे पवित्र पावलांचेर आमी नियाळ करतले. 4 वरांचेर मीस देवाचें उतर परगटप आनी उपरांत पुरसांव आसतलें. जी कोण पुरसांवाक वचपाचें आसात ताणें सगळ्यांनी मिसाक येवपाकूच जाय. कोण मिसाक येनासतना पुरसांवाक वचूंक सोदता जाल्यार ताणें जेजूच्या खुर्साक व सायबिणीक खान मारूंक सोदता जाल्यार ताणें अशें करचें न्हय म्हूण मागता. कित्याक paraliturgical service is an extension of the aftermath of the liturgy. लिटर्जीन वांटो घेतात, मिसांत वांटो घेतात, ताणें पारालिटर्जींत वांटो घेवपाचो. फकत पारालिटर्जीन वांटो घेवंक येतात, खुर्साक वेंग मारूंक येतात, दवरूंक येतात, बरें ना, सारकें ना तें. म्हणटच मिसांत वांटो घेवचो सगळ्यांनी. आतां आयल्यान ताणी पासून सांजे जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करूंक मिसांत वांटो येवचें म्हूण मागता. एका आयताराक 2 मिसांत वांटो घेतलो जाल्यार कांयच लुकसाण जायना. बोलतेंच जाल्यार ओतमीक फायदो आसा. ब्रेस्तारांत आमी पवित्र दिवन सुरू करता. आयज तावन आमी पवित्र सातोळें सुरू करता. ह्या 3 दिसांनी सोमार, मंगळार, बुधवार सदांचे भाशेन मिसां आसतलीं. ब्रेस्तारा दीस पवित्र दिनाचें मीस, ब्रेस्तारा पवित्र जेजूच्या निमाण्या जेवणाचें मीस सांजेच्या 5 वरांचेर सुरू जातलें. आर्चबिशप कार्दियल मेन सेलेब्रंट आसतलो. हें 5 वरांचें मीस जाले उपरांत ताचेर पांय धुवप आसतलें. आपोस्तलांचे सुवातेर आमी फिरगोजीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, सगळे एसोसिएशनाचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसतले. तांचे पांय धुले उपरांत मीस सोंपले उपरांत
पवित्र संस्काराक बसोण आसतली. ही पवित्र संस्काराक बसोण कशी जातली ती मांडावळ पॅरिश बुलेटिनाचेर आब्रिलाच्या इश्यूआचेर दिल्ली आसा, ती तुमी पळोवची म्हूण मागता. तुमचें लँटन कॉन्ट्रिब्युशन तुमी बुधवारा दीस पासून फिरगोस गोंवळीक सभेच्या वांगड्या लागीं दिवचें. फिरगोस गोंवळीक सभेच्या वांगड्यांनी घरांनी वचून पासून तें कलेक्ट केल्यार बरें, दुसऱ्यांक मातशें आदार करूं. तें आमी कलेक्शन, तुमचें दान, लँटन कलेक्शन आमी गुड सॅमरिटन फंड फॉर द पुअर अँड द नीडी ह्या फंडाक घालतले. हांव तुमकां खबर आसतली आतां मेरेन आमी ऑलमोस्ट 7 lakhs सुमार गुड सॅमरिटन फंडांतले गरजेवंतांक दिल्यात. आनिकूय दिवंक तुमचो आदार मेळटलो म्हूण रावता हांव. शुक्रारा दीस निमाणो शुक्रार सकाळीं 7 वरांचेर कुर्साची वाट आसतली. इगोर्जेच्या आदारार सगळ्यांनी येवचें. फिरगोस सभे आमचे फिरगोजेची तरणाटी आनी ऑल्टर सर्वस ही मांडावळ करतली. दनपारां 3:30 वरांचेर जेजूच्या कोश्टा मरणाचो आमी समारंभ करतले. हांव हो समारंभ गोंवळी बाब चलयतलो. पवित्र शुक्रार सोनवारा दीस 7 वरांचेर सायबीण मांयचे बरोबर आमी मागण्यांची रीत करतले. हांव सायबीण मांय बोरवंशाची यात्रा करता आनी आमकां बोरवंशाची यात्रा करूंक ह्या निर्शेल्ल्या आमी बोरवंसान आसतना जियेतना तसल्या मनशांक केरीत भाशेन कोण भाशेन सायबीण मांय बोरवंसो दिता तें आमी नियाळटले. सकाळच्या 7 वरांचेर देव संदेशकारां ही मांडावळ करतली. उपरांत 11 वरांचेर पास्कांची जागरण सुरू जातली. 11 वरांचेर ताच्या आदीं येवचें. मीस 12 वरांचेर म्हूण रावचें न्हय. सुरू जाता 11 वरांचेर म्हणटच 11 वरांचेर ही पास्कांची जागरण आनी उपरांत पास्कांची समारंभणी. मीस आर्चबिशप कार्दियल फेरांव आमचो हे मेन सेलेब्रंट आसतलो. पास्कांच्या आयतारा दीस सकाळीं मिसां 8 वरांचेर कोंकणी भाशेन, 10 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी 11 वरांचेर हिंदी भाशेन आसतलें. 4 वरांचें मीस आसचें ना पास्कांच्या आयतारा दिसा. आब्रिलाचे 14वेर म्हळ्यार फाल्यां आमच्या कातेद्रालांत कुमसारां आसतलीं. सांजेच्या 5 ते 8 वरांचेर. 8 वरां पासून रावनाकात. भायले पाद्री येतले. ते कोण लोक ना जाल्यार मदेंच वेतले. देखून तुमी बेगीनच येवचें. भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक हाडचीं कुमसाराक. कुमसारां बरे भाशेन करपाक कितें कितें गरजेचें आनी कोहली कितें कितें पावलां स्टेप्स बरें कन्फेशन करूंक तें आमी सगळें पॅरिश बुलेटिनाचेर प्रिंट केल्लें आसा. ह्या इश्यूआच्या आब्रिलाच्या वाचात तुमी. कोंकणी भाशेन आहा तशेंच इंग्लीश भाशेन आसा. म्हणटच उपकार करून सगळ्यांनी पॅरिश बुलेटीन वाचचें. ताचेर ही मांडावळ दिल्यात. कितें कितें कुमसाराक गरजेचें पळय त्यो गरजेच्यो वस्तू. जायते फावटी आमी कुमसार जाता सारकी तपासणी करिनासतना आमच्या पातकांची, आमच्या अंतस्करणाची कितें कितें आसूंक जाय कुमसारान तें आमकां खबर पासून आसना.
पाद्री आसा दिश्टी पडलो धांवन येता आमी कितें करूंक जाय पयलें कितें आसूंक जाय मागीर कितें करूंक जाय सगळें मांडावळ इंग्लीश भाशेनूय दिलां कोंकणी भाशेनूय दिलां वाचात आनी बरे भाशेन कुमसाराची तयारी करात मागीर जायते फावटी आमी दुखीची उत्सान्नी पासून नको म्हणना आमी तिवूय दिल्या तुमकां रिवायज करपाक पॅरिश बुलेटिनाचेर प्रिंट केल्या आमी ह्या म्हयन्याच्या वाचात दाखयता तुमकां आदार करूंक तें छापून हाडलां म्हणटच कुमसारां बरे भाशेन करूंक तुमी ही तयारी करची म्हूण मागता पास्कांचे आशिर्वाद आमच्या गोराब्यांचेर जातलो पास्कांच्या आयताराक आमी हांगासर मांडावळ दिल्ली आसा ती सोमाराक तावन 21 तारखेर तावन पूण कांय कारणांक लागून आमी पास्कांच्या आयतारा दिसूच गोराब्याचेर आशिर्वाद सुरू करतले हांव म्हणटच 23 तारखेर आसलेलो तो दीस बुधवार आसलेलो त्यो समुदायो आमी इस्टर संडे करतले हांव उगडास दवरचो सान दुमिंग सेंट एलेक्स आनी सान फ्रांसीस झेवियर समुदाय ब्लेसिंग हाऊस फॅमिली ब्लेसिंग्स ऑन द इस्टर डे आसतलें 3:30 वरांचेर सुरू जातलें हांव पास्कांचो आशिर्वादाची मांडावळ आमी पॅरिश बुलेटिनाचेर छापून हाडल्या वाचात कोंकणी भाशेन इंग्लीश भाशेन आनी हिंदी भाशेनूय बी बरोय छापून हाडल्या तिनूय लँग्वेजींनी तुमकां खंयचे भाशेन जाय तें तुमी सांगूं येता पाद्रीक येता तेन्ना हिंदी भाशेन आमी एक केरीत दीस दवरलेलो आसा पूण कोणाकूय मोदें हिंदी भाशेनूय जाय जाल्यार आमच्यांनी करूं येता म्हणटच तें वाचात थंयसर देवाचें उतर आसा तें तुमी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी प्रॅक्टीस करचें वाचूंक तुमचें बायबल काडात आनी जबाब आसात ते तुमी व्हडल्यान दिवचें हें ब्लेसींग फकत पाद्री करून वेतलो न्हय तुमचोय इनवॉल्वमेंट आसूंक जाय देखून तें आमी छापून हाडलां पॅरिश बुलेटिनाचेर उपकार करून वाचचें आनी तयार जावचें म्हूण मागतां मेडिकल कॅम्प आसा म्हूण आमकां कळीत करूंक लायलां आमच्या ऑनरेबल MLAन राजेश पालदेसाय आनी आमकां अनाउन्समेंट करूंक रिक्वेस्ट केलां की आयज मेगा मेडिकल कॅम्प आसतले म्हूण मॉनफोर्ट इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी कोर्ली हांगासर वच 8:30 ते 1 वरां पासून वेगवेगळे तरेचे मेडिकल चॅकअप करूं येता तुमच्यान थंयसर सगळें चॅकअप करूंक सोयीक आसतलो तुमकां वचूंक जाय जाल्यार ट्रान्सपोर्ट अरेंज केल्लो आसा म्हूण सांगलां वता आसतना तुमी आधार कार्ड व्हरचें म्हूण मागलां देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे तरणाटी लग्न जावंक फुडें सरतात सेंटिनो डेक्स्टर फेर्नांदीस पूत दुवार्त फ्रांसिस्को फेर्नांदीस आनीक एमेलिना सोजा हांचो जल्मला मुंबय रावता ओल्ड गोवा हिचे लागीं ताचे व्हंकलेचें नांव एस्पेरान्सा रूथ फेर्नांदीस दो साल्स फ्रांसिस्को फेर्नांदीस आनी मारिया पेरेग्रीना फेर्नांदीस हांचें जल्मलां पोर्वरी रावता पेर्नांदे फ्रांस ही तिसरी आनी निमाणी चीट तशेंच चार्ल्स बारेटो पूत इपोल्दो मार्टिनो बारेटो आनी नातालिना ब्रिटो फेर्नांदीस हांचो जल्मला सादोलशें रावता वाडें सुकोर हिचे लागीं ताचे व्हंकलेचें नांव दानिका लुवेना सुवारीस दो एंटनी झेवियर सुवारीस आनी डेझरी सुवारीस हांचें जल्मलां कांदोली रावता ओल्ड गोवा ही तिसरी आनी निमाणी चीट तशेंच प्रेस्टन वेल्टन फेर्नांदीस पूत पेद्रो फेर्नांदीस आनी एन मेरी गोरेटी ग्रेस फेर्रांव हांचो जल्मला तोंका रावता कारांजालें हाचे व्हंकलेचें नांव हिचे लागीं सिनेल्ला जेनिस कुतिनो
दु रुजारियो कुतिनो आनी सेर्जिया फेलिसिदाद फेर्नांदीस हांचें जल्मला पेंजीम रावता ओल्ड गोवा ही पयली चीट. तांचे पासत मागुया आनी कितेंय आडकूळ आसा जाल्यार सांगून दिवचो, तुमकां कायदो लागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. आमी गीत गावया F7 जेजूक आमचे मोदें दवरूं. F7. Jesus,